वा भयणीनो, देवान आमकां बरो आसोर दिला आनीक खालतान पावसूच येवना पळया, राती दग समेत आशिल्ली. आज बरें वत आसा, बरो आसोर आसा, बरो संभ्रम बरो जातलो. आमी प्रारंभ करया आमचो संभ्रम, कित्याक मस्त संगती आसात. आतां हांगा नव्या बाताचेर मागणी केल्या उपरांत फुलां अर्पूंक आसात. इगर्जी पुरुशांवर वचोंक आसा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. त्रिएक देवाचो आशिर्वाद आनी बाळूक मुरयेची मजत तुमचे सवे आसूं. सगळ्या सृष्टी सांगाता मेळून आमी गीत गायन करया. गायता काळीज मोजे येसो मिया, सोबाय कृत्यांची तुझ्या. सर्वई रचना दिता साक्ष सोमिया, वडा वैभवा तुझ्या. सूर्यो आनी चंद्रंत्रळी तारा, गायता तुझी कीर्त जावन सितारा. गाजयतात महिमा तुझी दर्याची लारा. सर्वई रचना वाकणता तुका जावन गितारा. गायता काळीज मोजे येसो मिया, सोबाय कृत्यांची तुझ्या. सर्वई रचना दिता साक्ष सोमिया, वडा वैभवान तुझ्या. मोगाच्यानो आयचो दीस सगळे पवित्र सभेक वर्त्या संतोष असो आनी दबाज असो. देवान आमकां दिल्ल्या नव्या बेळ्या पासून तो देवाक अर्गां दिवचो दीस. सांगाता सकट मासो एकतार जेवणा मारिफात परगटचो दीस. देव आमच्या मोगाळ बापान ताच्या उदार मनान हे पृथ्वेचेर यथेश्ट पावस धाडन, बरो हवो फावो करन, रैतांक बळ बागायकी दिवन, तांच्या वावंटीक सोबीत फुलां, पाचवी फळां, रानवय आनी भाताची लांब कणशी दिल्या. तर उपकारी मनान देवान दिल्या उदार मनान ताका अर्पिया. आज आमी कुटुंबा सांगाता सेवकासच्या ह्या भाताचेर आतां देवाची आशिर्वाद मागया. सर्वेस्परा, सगळे सृष्टीच्या रचणारा, तुझी सृष्टी तुका वाकणता. तिचे संगी मेळून आमी तुझ्या सारक्या आनी रुपाची जावन रचलेली मनशां तुका दिन वाचता. आमकां तुवें रचून दिसपडतो ग्रास लाभोवच्याक ही पृथ्वी तुवें आमच्या हातांत घाल्याय. ती वचून दिसपडते घाम पिळणे काडले वोंटीक फळ जावन लाभल्या ह्या नव्या भाताचेर तुझे आशिर्वाद घाल. हे नवे बेळे आमच्या कुटुंबा सांगात आज पहिले फावटी सेवताना आमचे मदलो माया मोग वाडोवन दी आनी संतोष सोडोवन दी. भवार्थान आनी मोगान आज एक जाल्ली आमी कुटुंबाचे संदे आमचे माये मरये बराबर एक दीस तुझे ससनाचे सुख भोगिशे कर म्हणून मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सकळ सांगाता मेळया, सकट लागी सरया. आमचे ताळे ये करया, मोरये खोगळसिया. वडता हितलानी सोदिया, फुलां एकठांय करया. तांचो एक मुकुट गोंदया, आनी मायेक दिव्या. सकड सांगाता मेळया, सकड लागी सरया. आमचे ताळे एक करया, मोरये खोगळसिया. आलतार भुरगे ग्रोट्या भशेन तोंड करा. आतां फुलां आमी अर्पिता. मोरये
येऊस जेसूच्या मोगास मोरिये खोगळसिया मोरिये सर्गींच्या दिसासो आवरतुंगनासो दिस्तुका मांदिता संद्रमाये वर्णिता आता पुलिस मुखार घेता दयान
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाभी आमच्या त्रिएक देवाचो आशीर्वाद आणि बाळो मोरयेची मजत तुमचे सवे आसू. भाव भयणीनो, आज पवित्र सभेंत व्हड संभ्रम आणि आमकां कोडयाळ दिसींत आनीक व्हड संभ्रम. संभ्रम एक न्ही, दोन न्ही, तीन न्ही, 4 संभ्रम. पयलो संभ्रम मोरये मायच्या जल्माचें फेस्त, दुसरो संभ्रम आमच्या कुटुंबाचें फेस्त, तिसरो संभ्रम नव्या बेड्याचें फेस्त आणि चवथो संभ्रम चली भुरग्याचो दीस संभ्रम. आणि अशें म्हणटा आसतना भाव भयणीनो, फाटल्या 9 दिसांनी आमी नोवेनाक आयल्या भुरगीं व्हडां जायतीं जाणां कितल्या मोगान भक्तीपणान हे कुटुंब भाशेन आमी सांगाता मेळ्ळ्या. आज परत इतलो लोक आमच्या फिरगजींत कुटुंबाचो संभ्रम, फिरगज कुटुंबाचोय संभ्रम म्हणले मतीन दवरून ह्या संभ्रमा खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. ह्या मिसान वांटो घेवंक आमच्या पातकांची आमी दूख धरया. सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर्पद्वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवंतान सांकुवार मोरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना. सर्पद्वेदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Somiya kakutka Krista kakutka Krista kakutka Somiya kakutka Somiya kakutka. महिमा देवा गुण सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देव बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पोवता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तो बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. आम्ही प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा आमच्या सोडवणदाराक मनशा सैम दिवच्या खातीर अगणित जाणव्यांनी मोगान भगवंत आमकां मरयेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमता.
तुवें भिसून काडलेल्या जेजूच्या आनी आमच्या आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवंक बाबार्थान बरवशान आनी मोगान वाडत वचोंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. मिका प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सरस्वर म्हणटा, पूण तूं बेतलेहेम एप्रेता, जुदाच्या कुळया मदें तूं बोव ल्हान, तरी इस्रायेलाचेर राजवट चलोवचो आसा, तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताजो आरंभ न्हय आतांचो, बगर भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस्वर तांकां सांडटलो. उपरांत ताजे उरलेले भोव इस्रायलाचे परतून येतले. सर्वेस्वराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवांच्या प्रतापान तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक सरयतलो. ती सुरक्षीत वस्ती करतली, कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वेच्या सिमा पर्यंत पावतली आनी तो शांती जातलो. असिरियागर आमच्या देशाचेर दाड घालतीत जाल्यार आनी आमचे भुंयचेर पांय दवरतीत जाल्यार आमी तांचे विरोध 7 गवळ्यांक आनी रायाळ वर्गाच्या 8 पुढाऱ्यांक उठयतले. ते तलवारीन असिरियाचेर राजवट चलयतले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वीस पोरात हांव उल्हासता, सर्वीस पोरात हांव उल्हासता, सर्वीस पोरात हांव उल्हासता, सर्वीस पोरात हांव उल्हासता. पूण हांव तुज्या दृढ मोगाचेर पातीव नासा, तुजी तरण म्हाका लाभली म्हूण मुजे काळीज उल्हासतले. सर्वेस पोरात हांव उल्हासता. वयताने केल्ल्या सर उपकाराक सर्वेस पोराची हांव स्तुती करतलो. ताच्या मनात स्तोत्रसत गितां गायतलो. सर्वेस पोरात हांव उल्हासता, सर्वेस पोरात हांव उल्हासता. सांपावलून रोमागरान बरयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला, तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडाशो करता म्हूण आमी जनाव. जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जना, तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावं ताणें निर्मिला. अशें जायत्या भाऊ भावंडाच्या घरांत आपल्या पुतान मलगडो पूत जायजी म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयली. जांकां ताणें आपयली तांकां ताणें नितीवंत केली. जांकां ताणें नितीवंत केली तांकां ताणें आपले महिमे भागीदारा केली.
देवाचे उतार हे देवाचे वडुपकार Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia. Naman mori kurpen berlele. Dev puta sakilele. Tuka wakarna bhakti bandita. Burgya amkarang mon maka. Alleluia, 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 Alleluia. सरस्पो तुमचे सोवे यासो तुमच्या सवे आसो सामतेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. ख्रिस्ताचे जनन हे परी झाले ताचे माते मुरयेक जेजू लागीं जुजे लागीं करार जाल्ले पूण तांच्या लग्ना पयले ते पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस तरी मुरयेक अपकिर्ती हाडूंक ताका कुशी नातली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतले. पूण ताणें अशी आलोचना केल्ली तितलींच ताका स्वप्नांत सरस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता मोरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भ संभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले पोरजेक तिच्या पथकांतली सोडयतलो. हे सगळे घडले पूर्ण जावच्याक प्रावाद्या मरिपात सरस्परान म्हणले ते एक ओंकार सली गर्भेस जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हूण अर्थ. देवाचे उतार हे वाकणी तुका ख्रिस्त. मोगाच्या भाव भयणीनो, मोज्या कुडींतल्या शिरांनी मोज्या सपना लारांनी उगडास तुजो सर्वय थरांनी. माई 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 आपयतना नाम तुझे काळी जुमाळता मोजे. अम्मा अम्मा पन्पिना अप्पेन लेपून येत पोर्लू उडेरोंद बुरुकोंद बर्पूंडे बुडल इनिदांती मोके दा कर्ल
अम्मा अम्मा. भाऊ भयणीनो, कोंकणींत तशें तुळू भाशेंत आमच्या मोगाच्या विलपेरे मेंबर्सान बरयल्लें पद बरती 5 वर्सां आदीं मनसायबिणीच्या फेस्ता दिसा हांवें गायलेलें. आनी परत्यान हें म्हजें भोवशा निमाणें फेस्त म्हणून परत्यान म्हाका उडास आयलो आनी तें तुमचे खातीर हांवें गायलें. भाव भयणीनो, आज आमच्या मोरये मायेच्या जल्माचें फेस्त, आमच्या मोगाचें फेस्त. कित्याक मोरी आमची आवय, ती जेजूची आवय, देवाची आवय, सर्गींची आवय, मनशाकुळाची आवय आनी आमची ती आवय. ती आमकां मोगाची, कित्याक ती आमकां जेजू सशीन व्हरता, ती आमकां देवा सशीन व्हरता, ती आमकां संवसारांत मजत करता, ती आमकां सर्गराजाक पावोवंक कुमोग करता. मोरयेन जेजू खातीर केल्लो त्याग व्हरतो म्हणलें आमी हर एकलो जाणां. तिणें हो त्याग केलो आंवकवार जिणी जियोवन. तिका कारार जाल्लें तरी गाब्रिएल बुडव्यान पवित्र आत्म्या वरवीं तूं गर्भेस जातली, एका पुता जम दितली, एक आवय हितून जातली. मनशा सैमान न्ही पूण देवाच्या सैमान, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन. आनी कितें सण्यान आसली मोरी खालती मान घालता आनी आपले सोम्याची चरण दासी म्हूण सांगून सगळें आपणाचें जिवीत ती अर्पिता मनशा कुळाच्या सोरोणे खातीर आनीक आमच्या साल्वसांवा खातीर. भाव भयणीनो, हर एक आवय आपल्या भुरग्यां खातीर जायतो त्याग करता. आनीक आज हांव तुमचे मुखार दवरतां दोगां आदर्श आवयांचो. एक आवय जावन आसा ब्लांच आनी एक आवय जावन आसा मोनिका. ब्लांच कोण म्हूण तुमी चिंतूंक पुरो. 13वें शतमान फ्रांसांत लोकामोगाळ राय आनी त्या रायाचें नांव लुईस नोवो राय म्हूण सांगून. आनी पवित्र सभेन हाका सांत म्हूण फासारला. ताचें फेस्त ऑगस्टाच्या 25 तारखेर आमी आचरण करता. एक बापूय 10 जाणां भुरग्यांचो बापूय. भाव भयणीनो, भुरगो आसतना बापूय तासो अंतरलो आनी ताची आवय ब्लांच 11 वर्सांच्या भुरग्यां राजवट चलोवचें कशें देखून आवय ताच्या बराबर रावता. आनीक 10 वर्सां आपणाच्या पुताक हर एका दिसा म्हणल्या बरी जागृत करता आनी म्हणटा, पुता, महापातकान पडोवन लोकांचो देसवड करचो जाल्यार तुवें म्हज्या दोळ्या मुखार मरोन पडलें पळोवंक हांव आश येता. महापातकान पडोवन लोकांचो देसवड करच्या बदलाक तुवें म्हज्या पांया मुळांत मरोन पडचें पळोवंक आश येता. अशें हर एका दिसा आवय ताका जागयता आसली. 19 वर्सां प्रायर मार्गरेट लागीं तो लग्न जालो. 10 जाणां भुरगीं जल्मलीं. एक बरो पती, बरो बापूय. ताच्या आवयन ताका गूंड धार्मीक परिसरांत वागयल्लो. ताच्या आवयचें हें उतर हर एका दिसा तूं उडास दवरतलो. पुता, तुवें महापातकान पडच्या प्रास म्हज्या पांया मुळांत मरोन पडलेलें पळोवंक हांव आश येता. हर एक दीस तो 2 पटी मिसाक वेतलो. पवित्र सभेचें अधिकृत मागणें म्हणटलो. ताच्या परजे कळनासतना जायत्या वेळार दिंबयेर पडोवन मागणें करतलो. स्वंत सुख तो आशेलो ना. दुबळ्या निर्गतिकां खातीर ताणें वर्ती पिरमत दाखयली. दुबळ्यांक आस्पत्र्यो, व्याभिचारी खातीर ताणें घरां, आश्रमां उगडलीं. हर एका दिसा तो दुबळ्यांक जेवण वाडटलो. आरीगरांची सेवा तोच जावन करतलो. नीत करच्या रितींत ताणें क्रांतीत उठयली. याजकांचो, पवित्र सभेचो तो इश्ट जावन आसलो. फ्रांसिस्कान 3ऱ्या वर्तीचो सांदो जावन आसलो. क्रिस्ती माऊल्यांनी बरोवलो राय, खालतो राय, सादो राय. आनीक तो म्हणटलो, म्हज्या आवयन सांगलीं उतरां आनी त्या आवयच्या उतरांनी प्रेरीत जालो हांव. पातळ करच्या प्रास आवयच्या पांया मुळांत मरोन पडोवंक आश येता. बाबा भयणीनो, महान म्हजी आवय, ब्लांच म्हजी आवय. जर तर आज हांव तुमकां पसंत जाला जाल्यार त्या आवयच्या मार्गदर्शनान आनी तिच्या मागण्यान म्हूण सांगून जायते बटीन तो सांगतलो. भाव भयणीनो, असल्यो जर तर आवयो आमकां आसात, आमी बागिस्त सई. आनी दुसरी आवय मोनिका, आगोस्तिनाची आवय. आनी तिचें फेस्त ऑगस्टाच्या 20 आनी 7 तारखेर आमी आचरण करता. 20 वर्सां प्रायर पेट्रिशन म्हणल्या क्रूर मन जातीचो जाल्ल्या दादल्या कडेन लग्न ताका जाल्लें. हेरेथीक तो, रागिश्ट तो, अनैतीक सालीचो तो. आनीक तांकां तेगां भुरगीं जल्मलीं. तांकां क्रिस्तांव शिक्षण दिवंक ती मस्त कश्टली. तिचे पयले मागणें आपणाच्या दादल्या पासून आज आवयानो, तुमी पयले तुमचे मागणें तुमच्या दादल्या पासून आनी भुरग्यां पासून म्हणलें उडास दवरा. 18 वर्सांच्या काजरी जिविता उपरांत पेट्रिशन क्रिस्तांव जालो. हेरेतीक नास्तीक आसलो. आनीक
तिच्याच पांया मुळान तो मरोन पडलो. वरतो संतोष वरती दादोस काय देवा तुवें म्हजें मागणें आयकलें. एका खालत्या स्त्रियेचे मागणें देवान आयकलें म्हणून त्या उपकारी मनान तिणें परत्यान मुंद आशिल्लें आपणाच्या पुता खातीर मागूंक. 15 वर्सां भर एका स्त्रिये कडेन ताणें अनैतीक संबंद दवरलो आगोस्तिनान. तो हेरेजीक वळख जाल्लो, सूख शिकोवणे बली जाल्लो. आनी एका बिस्पान तिका सांगलें आवयन गळयल्ल्या दुखांनी तिचो पूत नाश जावंक सादीच ना म्हूण सांगून. आनी त्या देखून तिणें परत्यान 19 वर्सां तिच्या पुता खातीर मागलें. हरी एका दिसा ती म्हणटली म्हज्या पुता तुवें एक दीस कातोलीक क्रिस्तांव जाल्लें म्हाका पळोवंक जाय. तुवें एक याजक जाल्लो तुवें म्हाका पळोवंक जाय. आनीक म्हजी कूड व्हरून खंय उडय तें म्हाका पडून गेल्लें ना. एक याजक जावन तुवें मिसाचें बलिदान भेटयतना ह्या तुज्या आवय सुद्दां उडास काडल्यार पुरो. भाव भयणीनो तशेंच जालें. एक याजक जालो, एक बिस्प जालो आनीक पवित्र सभेचो दोतोर तो जावन आसा. भाव भयणीनो आगोस्तिनाच्या उतरांनी सांगचें जाल्यार म्हज्या मांयक म्हजेर आसलो मोग कसलो म्हणलें म्हज्यान वर्णूंक असाध्य. तिणें म्हजें काळीज सोरलें. तिच्या दिश्टीन तिच्या उतरान म्हाका देवा थंय उबारलें. आनी कितल्या कालतेपणान दिबेर पडून तो म्हणटा ये देवा जर तर आज हांव तुजो भुरगो, आज तुजो एक याजक, आज तुजो एक बिस्प हें तुवें म्हाका दिल्ल्या भाग्यवंत आवय मुखांतर मात्र साध्य. अर्गा तुका सुमयान देवा असली आवय तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर. आज आवयान हांव तुमचो दीस आचरण करता आसतना हर एका आवयन ह्या दोगी आवयांचे आदर्श घेवचें बरें. ब्लांच आनी मोनिका वर्त्यो आवयो तांच्या भुरग्यांक एका निर्दिश्ट दृश्टेन मुखार व्हरून एक विजन दवरून तांकां एका बऱ्या फुडाराक पावली आवयो. ही वर्ती जबाबदारी आज तुमची आसा. ह्या जबाबदारी तुमी जायते प्रयत्न केल्ले आसा. देवाक अर्गां दिया. आनी जर तर चुकोवन पडल्या जाल्यार मुखल्या दिसांनी तुमच्या भुरग्यां खातीर मोरयेमायेचें फेस्त आचरण करतना ह्याय आवयांचे आदर्श काण घेवन मुखार वचूंक तुमी प्रयत्न करा. भाव भयणीनो एक बरोवपी आसा आनी तो बरोवपी ताचें नांव आसा मणिकांत म्हूण सांगून लेखक A.R. मणिकांत. आनीक तो एक बूक बरयता आनी त्या बुकाचें नांव अम्मा ಹೇಳಿದ 8 ಸುಳ್ಳುಗಳು. अम्मा ಹೇಳಿದ 8 ಸುಳ್ಳುಗಳು. हे सुಳ್ಳು कोणाक सांगलें वतागी तिच्याच पुताक. एक विधवती दुबळी ती बिडी बांदची आनीक पूत व्हड जाता आसतना त्या भुरग्याच्या फुडारा खातीर एक आवय 8 फोटी मारता म्हूण सांगून A.R. मणिकांत अम्मा ಹೇಳಿದ 8 ಸುಳ್ಳುಗಳು म्हळ्या बुकान बरयता. आनी त्यो अश्यो जावन आसात. तिणें बिडी बांदून कश्टांनी भुरग्यां ल्हान व्हड करचें. थोडे फावटी बरें जेवण आसना आनी पूत म्हणटा मम्मी म्हाका आनी की जाय आनीक कितें आसा तें सगळें ताका दिता. आनीक आवय कडेन तो म्हणटा मम्मी मम्मी तूंय जेव. ना पुता म्हाका भूक लागना पुता तूं जेव इस्कालाक वच पुता. ही पयली फोट तिच्या पुता तिणें सांगिल्ली. पेस्तार दिसा तिणें वॉर्न केलें आनी धाकटो पूत म्हणटा म्हाका आनीकय वॉर्न जाय, आनीकय वॉर्न जाय. असलें वॉर्न पुरा खाली जालें आनी पूत म्हणटा माई तूंय इल्लेशें वॉर्न खा न्हे. ती म्हणटा आज म्हजें पोट समाना पुता. भितर वेता एक चेंबू उदक पियोन ओगेस न्हिदता. असल्यो आवयो आसात आजुनी संवसाराचेर सगळो दीस बिडी बांदून जिवान सारची आवय. पूत म्हणटा इस्कालान पिकनीक दवरला माय म्हाका पिकनिकाक पयशे दी. आनीक आवय न्हीद कडून रातीची बिडी बांदून भुरग्याक पिकनिकाक धाडटा. तूं न्हिदे माय म्हणटा म्हाका आज न्हीद येना पुता तूं न्हिदे पुता म्हूण न्हिदयिल्ली एक बागी आवय ती. आनी ताच्या उपरांत पूत बरो शिकलो. ही 4थी फोट स्कॉलरशीप ताका मेळ्ळें. पयशे हाडना आवय कडेन तो दिता आनी म्हणटा माय तूं म्हजे खातीर इतलो त्याग करताय तूं म्हजे खातीर एक साडी म्हणी खाण घेने. ताका ती म्हणटा म्हाका साडयेची गरज ना पुता हांव बिडी बांदून घरा आसची मनीस तुका बरें वस्तूर काणगून दिता म्हूण सांगून बरें वस्तूर काणगून दिल्ली आवय ती. परत्यान भाव भयणीनो पूत ल्हान आसतनाच गोवपिड्येंत अंतरलो. तरणाटी स्त्री सगळांय म्हणटा तूं खाजर जा परत्यान खाजर जा. आनी ती खाजर जायना. पूती म्हणटा मम्मी परत्यान तूं खाजर जा न्हे. आनी ती म्हणटा ना पुता म्हाका मोन ना पुता. मोन आसल्यार आपणाच्या पुताक भविश्या खातीर कितेंय वायट घडत म्हणल्या खातीर ती हांव खरेंच परत्यान रावता आनी त्या पुताची पुताचो फुडार ती पळयता. उपरांत 26 फोट जावन आसा. शिकाप संपोवन जालें. बऱ्या कामाक भरती जालो. सांबाळणान आवय कडेन दिलो. पुता
म्हाका आतां पयशांची गरज ना पुता, तुमचो दोन काण घे, गरज पडटना हांवूच तुजे कडेन विसारतली म्हणली. आनी एक फोटो आवयन पुताक, भाव भयणीनो, पुता काजर जालें, सून घरा आयली, सुनेन आवयक तिरस्कार केलें आनी तांचे मदें वाद विवाद जालो. आनी पूत म्हणटा, माय माय म्हज्या बायले वटुली एडजस्ट कर म्हणटाना, ना पुता तुजी सून तुजी बायल बारी बरी, हांवूच वायट, देखून म्हजीच चूक, सॉरी पुता, कित्याक म्हाका शिकप ना म्हणली. आनी एक फोटो आवयन सांगली. आनी निमाणें भाव भयणीनो, कठीण पिडेन ती पडटा आनी पिडेन ती कश्ट जाता. आनी ह्या वेळाचेर माय तुका अशें जावंक नजो आसलें म्हूण सांगून पूत म्हणटाना, ना पुता म्हाका कांय चड कश्ट भोगनात, ही देवाची मांडावळ भावार्थान आमी स्विकार करया म्हूण सांगून पुताक धैर्य दिल्ली. 8वी फोट. भाव भयणीनो, आमच्या आवयांनी जायत्यो फोटी तांच्या भुरग्यां खातीर मारल्यो आसतल्योच, कित्या खातीर तांच्या भुरग्याचो फुडार आशेवन. आज हे सवाल पुतांनी, हर एका पुतान समजून खाणगेचे, हर एका दुवेनी चिंतून पळयचे, आमच्या आवयन केलो त्याग कितलो, सॅक्रिफायस कितलो भाव भयणीनो, आनी तांचो कितलो आमकां मोग आसा. ती जिवंत आसतना आमी कसो मोग दाखयता हे चड गरजेचे. ती मेल्या उपरांत मिसां दितात आनी कितें करतात, जायती जाणां रडतात, रुदान करतात. हांव जाणा, म्हाका हांसो येतात, कित्याक वर्सां गेल्ल्या फिरगजेंत म्हाका लोकांची वळख आसतना हांव पळयतां मस्तू कडेन ती जिवंत आसतना लागींच वचनात, मेल्या उपरांत कितें बोब मारतात, कितलीं मिसां दितात आनी कितें सक्कडी करतात. मोगान गी बियान गी, काही मेल्ली मातारी येवन काही उपात करीत म्हूण सांगून गी हांव नेना. पूण भाव भयणीनो, जिवंत आसतना मोग दाखय, जिवंत आसतना मोग दाखय, आनीक मेल्या उपरांत ताच्या खातीर माग. खंयची आवय मेल्या उपरांत ताच्या भुरग्यांक वायट मागचीच ना, जिवंत आसतनाच मागची ना, एकले आसतीत, पूण मेल्या उपरांत खंडीत जावन एक आवय आपणाच्या भुरग्यांक वायट धाडचीच ना म्हणलें हांव समजता. आनी त्या देखून आमच्या आवयांचो आमी मोग करया. मोरयेच्या जल्माचें फेस्त आचरण करतना आमच्या आवयचें फेस्त म्हूण उडास काडन मेल्यान जाल्यार तांच्या खातीर शांती मागया. जिवंत आसतना इल्लो मोग करन, इल्ली सेवा करन, बरी उतरां उलोवन तिका संतोश प्रीत दवरया. हे आमचें भाग जावं दी. दुसरें भाव भयणीनो, आज कुटुंबाचें फेस्त. पोर म्हज्या धाडटून म्हाका फोन केलें रातीक आनी म्हणून लागलो, आडे परवां सोमारा दिसा फेस्त, दनपारां 1 वरा भितर घरा तुवें पावाचें म्हूण सांगून सट्ट हांवें सांगलें जायत धाडटू म्हूण सांगून. ताणें फोन करतना जाय की म्हाका ताप येतलो. हांव डोलो काडून आसलो, हें शुक्रारा राती, शनिवारा सगळो दीस, आनी काल दनपारा पर्यंत हांव डोलो काडून आसलो, म्हाका कांय थांक नासलें. तरी पूण हांवें सायबिणी कडेन मागलें. आज कुटुंबाचें फेस्त, फाटल्या सकड वर्सांनी हांव दनपारां हांगाचें सगळें कार्य जावन, ह्या इतर फ्रिगजें आसतना कार्य जावन घरा गेलां. आजय म्हाका वचूंक जाय. आनी एकलो म्हणजे म्हणटा, फादर म्हजो एक ग्रोट्टो, एक बेजार करा फादर, मोंती फेस्ता दिसा खंय सायबा म्हाका हांगा जाता तुजें घर आहा कितलें पयस, हांगा तावन पावणे 2 वरां जायचे. फादर धाकटो पाद्र्याप नाय, धाकट्या पाद्र्यापाकी घरा वचोंका, सुनिलाकी घरा वचोंका, म्हाकाय घरा वचोंका, आमकां कुटाम नाय, आमी कुटुंबा सांगात संभ्रम करी जाय. आनी त्या देखून पयले भाव भयणीनो घरा गेल्ली, आज कुटुंबा सांगाता बसा, कुटुंबा सांगाता इल्लेशें उलया, एकामेकाची तोंडां पळया, राग आसल्यार मोग करा. आज तुमकां सत्त हांव सांगता, फाटल्या वर्सांनी तुमी आमच्या कुटुंबाचे फोटो पळयल्यात, कांय उणें म्हळ्यार 25 सण आमच्या घरांत आसतात, सट्ट म्हळ्यार 30 सण आसतात. आमचे मालगडें घर तें आमच्या आवय पयचें घर, आतां तें घर फाटल्यान आसा, मुखार नवें घर बांदलां, पूण त्या घरांत आवय पयच्या जाग्यार आमी सांगाता मेळचे. तो म्हजो भाव एकलो बशप्यांत आसा, पेरमुदेंत आसा, भयण हॉस्पिटलांत आसा, थोडी बंबईत आसात. ही सगळीं आमोंती फेस्ता वेळा सोडा आयज जावन हजर आसतात आनी ह्या कुटुंबाचो संभ्रम अपुर्बायेन आचरण करतात. केटरिंगाचें जेवण न्हय, सकाळीं वन येवन तूं सकाळीं विकी येवन सांगाता पुरा रांदून मिसाक वचून परत्यान तांचें रांदप मुंडासून व्हरतात. आनी अशें कुटुंबाचो संतोश भाव भयणीनो, असलो संतोश आसूंक जाय. आजकाल जायतीं कुटुंबां पयस पयस वेता आसतना एकामेकांची तोंडां पळयातल्या वेळार हांव म्हाका पुरो म्हाका देव समेस्ता म्हणल्या ह्या संवसारांत आमच्या कुटुंबाचें फेस्त हें फिरगज कुटुंबां आमी सांगाता मेळटा. ह्या 10 दिसांनी इतल्या व्हडा संख्यान कितले तुमी दान दितात, कितलीं खाणां वांटतात. आनी अशें म्हणटा संभ्रम काली भायल्या संभ्रमांत आटापचो न्हय. बघा रातचें हांव इल्लें म्हणी परिवर्तन आमच्या जिवितांत बरेपण जाय जय, कुटुंबांनी बरेपण मोग मेळपा संबंद वाडय जय, हें आमचें मागणें जावं दी. तिसऱ्या सुवातेर भाव भयणीनो, आज नव्या बेड्याचें फेस्त आमी करता. हांगासर कश्टांनी मनशान केल्ल्या कश्टांचो फळ ह्यो कणश्यो हांगा हाडून दवरन, त्यो बेजार करन, त्यो तुमकां वांटून तुमी घरा व्हरतात पवित्रपणान भाग्यवानपणान, आनी त्यो सोलतात. आनी त्यो सोल्ल्या भितर आसलो तो तांचो असलो तिर्ल तुमी काडटात, तांदूळ तुमी काडटात, तो पिठो करतात आनीक दुदांत गी या वरनांत ती घालतात आनी घरचो मालगडो सकाळांकी वांटता आनी तुमी नवें जेवतात.
असो अर्थ कितें नवें फळ देवान दिल्लें मोरी सोडवणेचे पयिल्लें नवें फळ तिका देवान पाप करत नासतना गर्भी सांबाळली आनीक ह्या संवसारांत ती जल्मली जियेली आनी मेल्ली. त्या गजालांचें फेस्त मात जल्माचें फेस्त आचरण करतात. एक आमच्या सोमयाचें, एक जुवां बाप्तिस्ताचें आनी एक मोरयेचें. आनी एकच स्त्री मोरी माय उरल्यांची फेस्तां पुरा मरणाचो दीस फेस्तावन आचरण करचो. कित्याक भाव भयणीनो सोडवणेचें पयिल्लें फळ जावन आसा मोरी माय आनी तिच्या नांवान हे नवें काणकोण आमी व्हरता आसतना बायलें कर्ल आमी काडटा आसतना आमच्या जिवितांत हट्ट गर्व बारीकपण मोसर राग लढाई आनी कितें पुरा मानस्ताप असलीं कर्लां आसा जाल्यार ती आमी सोलनो आपुट्ट थांडला भाशेन नितळ आमी जावंक आमचे प्रयत्न जावं दी. निमाणे भाव भयणीनो चली भुरग्याचो दीस आज आमी संभ्रमता आनी ह्या दिशेन हांव चिंतून आसता आसतना म्हाका एक बोवापुरबायचें घडीत मेळ्ळें आनी तें घडीत पोरूस आयिल्लें हांगासर म्हज्या लागीं आसा तें वॉट्सॅपाच्या मस्त ग्रुपांनी आनी मस्तनाक हांवें धाडलें आनी कितें आसा तातूंत म्हूण सांगल्यार तें इंग्लिशांत आसा आनीक कोंकणींत हांवें अशें बरोवन दवरलें तुमकां वाचून सांगता. एका मेली दुबळो तो ताची बायल गर्भेस्त आसा आनी आतां तो कितें करता आस्पत्रेक तो आपोवन व्हरता आनीक आपोवन व्हरता आसतना हें पुणांत घडिल्लें घडीत तो आस्पत्रेक बायलेक एडमीट करता आनी डॉक्टर म्हणटा ताका सिझेरियन करूंक जाय. तितलें म्हणटना ताका भारी अजाप जालें आनीक ताका खंत जाली. तो दुबळो आतां सिझेरियन जाल्यार व्हडलें बिल्ल येतलें आनीक हांवें पयशे खंय दान करचे म्हजें घरच आमी इकिचें पडटलें म्हणली व्हडली खंत. ताका 2 खंती आसल्यो. एक खंत चेडूं जाय जाल्यार आनीक म्हाका म्हारग पडटलें देवा चरको भुरगो म्हाका जायशें कर मागोवन तो आसलो आनी अशें आस्पत्रेक एडमीट केलें आनी आस्पत्रेंत थंय दाक्तरान म्हळें तिका सर्जरी करची म्हूण सांगून आनी ताच्या उपरांत त्या भुरग्यां जालें जल्मलें म्हणटा आसतना बापूय राखोवन रावला आनीक 2 सवाल हांव पक्का विचारता. पयिल्लें सवाल चरको गी चेडूं म्हूण सांगून तो चरको आशेवन आसलो तें चेडूं जालें. दाक्तर म्हणलो तें चेडूं आंजाळ चेडूं म्हणून लागलो तो. ताका पयलो शॉक जालो. आतां चेडूं भुरगें ताका शिकाप दिजें काजर करीचें मस्त करसा चरको भुरगो जाल्यार म्हाका भद्रती जावंक पावतलो म्हूण सांगून. आनी दुसरें सवाल ताणें विचारलें फीज कितले दाक्तेर म्हूण सांगून. ताका तो म्हणूंक लागलो चेडूं भुरगें जल्मल्यार ह्या आस्पत्रेंत फीज हांव काण घेना. ताका आनी एक अजाप जालें कित्या खातीर म्हूण विचारतना तो म्हणूंक लागलो म्हज्या आवयन म्हाका सांगिल्लें तुवें एक दाक्तेर जायचे आनीक स्त्रियांक बाळंतेर करतना सर्जरी करतना एकच एक पयसो तुवें फीज काण घेवन वचो आनीक त्या आंजाळ भुरग्याक तुवें बरें भविश्य दिवचें वर्तें मिसांव करीचें म्हूण सांगून. भाव भयणीनो हरये बटी आवयचें उतर उडास दवरनो. तो आयल्या हर एकल्याक चेडूं भुरगें जाल्यार फीज काण घेनासतना तर मात तो सगळें ट्रिटमेंट दितलो. एक आवयची आशा पळया. एक आवय पुता लागीं दाक्तेर जा आनीक तुवें सर्जरी करतना ह्या चेडूं भुरगें जल्मा तें आंजाळ भुरगें म्हणून स्विकार कर कसलीच तुवें ताचे तावन पयशे काण घेवन वचो म्हूण सांगून सांगची एक आवय कितले आपुरबायची आवय भाव भयणीनो. आनीक वो एक पूत दाक्तेर कितले आपुरबायचो पळया. आजकाल दाक्तेर पुरा कितले पयशे करचे म्हूण पळयतात. कित्याक एक दाक्तेर जाय जाल्यार कितले पयशे तांणी खर्चूंक आहात म्हणलें तांकांच घडीत करोडांनी लाखांनी खर्चचे पडटात. असल्या संदर्भाचेर तितले बेगीन ते रिकवर करूंक जायते प्रयत्न ते करतात. असल्या संवसारांत हांगासर एक्सेप्शनली पुनांत ताचें नांव हांगासर आसा म्हाका मेळना पूण ह्या दाक्तेरान आसा पळय इतली ऑपरेशन ताणें केली आनीक ती धर्मात ताणें केली. चेडूं भुरगें जल्मल्या वेळार आमच्या त्या डॉक्टराचें नांव डॉक्टर गणेश राख म्हूण सांगून पुनांत हें काम तो 10 वर्सांनी करनासा. ही डज नॉट चार्ज वेन एवर ही हेल्प्स deliver a baby girl. So far he has delivered over 2,000 baby girls for free. And doctor's mother had once told him, become a doctor and protect these angel girls for free. Dr. Rak has been doing it religiously ever since. भाव भयणीनो एक आवय एका चेडूं भुरग्या खातीर कितलें महत्व दिता. जायतीं जाणां आवय आतांय चेडूं भुरगें जाल्यार चेडूं भुरगें अशें म्हूण सांगून कश्ट बेजाराय पावतात. आनीक संवसार आमकां दाखोवन दिता. हांव हिरगांची गजाल सांगता. 14 जाणां चेडवां भुरगीं आमच्या बाबिता खंडीजांक वता सज्जात वाड्यान तांच्या कुटुंबांत 14 जाणां भुरगीं पुरो चेडवां भुरगींच. पूण ती मरतना ह्या उतर प्रायाची आसतना तांची आपुरबायेची सेवा केल्ली हांवें पळयल्या ह्याच चेडवां भुरग्यांनी.
देखून चेडू म्हूण सांगून आमी चेडवांक आवागण करचें नाका. आतां जो संवसार चेडवां चेरक्या प्रास ऊस पावल्यांत आनी बऱ्या बऱ्या कामांत ती पावल्यांत, बऱ्या फुडाराक ती पावल्यांत. त्या देखून तितले मात न्हय, जायते फावटी भुरगीं आवयो बापयो पिडेंत आसतना मरणाच्या आसतना दुवांनी धांवून येवन जायती सेवा केल्ली आसा. देखून चेरको भुरगो आनी चेडू भुरगे म्हणल्यार तापावत थंय करचो नाका. आज चेडू भुरग्यांचो दीस देखून आमच्या चेडवां भुरग्यांक आमी बरें शिक्षण दिया, बरी मावल्यां शिकया, बऱ्या फुडाराक पावया. मोरी एक चली भुरगी आनीक ती देवाचीच आवय जाली जाल्यार चलयां भुरग्यांनी आज जायती कीत जोडल्या आनीक जायती जोडून दीत. आनी ताच्या बराबर चेरके आमी फाटीं पडचे नाका, आमी फाटीं पडचे नाका. हांवूय चेरको भुरगो देखून आमी फाटीं पडचे नाका. वी हॅव टू टेक ए चॅलेंज. आज मस्त चेरक्या भुरग्यांक सैरीक मेळना म्हणटात. कित्या खातीर चेडवां भुरगीं बरें शिकतात आनी तांकां बरे न्हवरे पयलींच फिक्स जातात. मागीर उणें शिकल्या चेरक्यांकय चेडवां मेळची एक ते गत लावू नाल्यार 18-20 वर्सांचे लाव सुरू केले शिवाय उपरांत जायते जण आंवकार जावन तूं उरतात म्हणली परिगत आमच्या समाजाची बारी बेजारायची जावन आसा. बारी खंत जाता, बेजार जाता. थोडे फावटी आमी म्हणचें आसा हॉलांत काजरां नांदगी, हॉलांत काजरां जाती हाडलीं चेडवां आसलीं जाल्यार चेडवांच नान्ने आनी चेरक्या भुरग्यांक चेडवां मेळयलीं जाल्यार मस्त काजरां जाती हाडलीं म्हूण सांगून. देखून भाव भयणीनो हर एकल्या ताची आशा आसा, अत्रेक आसा आनी त्या देखून टेक इट इज ए चॅलेंज सुरवेर हांव आनीक चेडवां आनी चेरको समान म्हणलें मोतीन दवरून मोरयेमाची मजत समेस्तां खातीर मागून एक बरी आवयो तुमी जाया आनीक आमी बरीं भुरगीं जावन आमच्या आवय बापायक काळजान विदे जावन चलया. मोरयेमाची मजत सदांच आमकां आसूं दी. आमेन. उबे रावया, सभावार्थ आमी उसारया. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या सुताक आमच्या समिया तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे सांबावलो अवंकवार मरयेतान जल्मलो पोंच तेका ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो तो सर्गार सोडलो सर्वपाच्या उजव्याक बसला थंय जिव्याची मेले तेरून घेतालो सतमंता पवित्र आत्मिया कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्साने कुडीचे जीवन पण ससनाची जिना बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी तांचे ताबेन दिल्ले सगळे क्रिस्ती परजेक मोरये मायेचे शेगूण शिकोवंक तिचे भक्तीपण सांबाळूंक आनी ह्या मुखांत जेजू थंय आमकां व्हरूंक तांचेर आशिर्वादांचो शिवर वत म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी दुबल्या धाकट्यांक आनी शोशणाक वळख जाल्ल्यांक फावो तो न्याय दिवन तांचे हक्का राखून व्हरून आनी सर्व स्त्रियांक फावो तो मान आनी गौरव दिवंक तांकां बरें मोन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांनी माया मोग एकवट शांती समाधान राज करिशे दुस्मनकाय राग मोसर पयस करून पासळलेली कुटुंबां लागीं हाडून बरवशाची कुटुंबां बांदूंक तुजे प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजेच्या पिडेस्तांक आनी प्रायस्तांक तुज्या गोपान घे तांकां कुमोकाच्या बऱ्या मनाच्या व्यक्तींक तांची गरज समजोवंक तांकां मोरयेचें जीवन प्रेरण जावं दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजेच्या भुरग्यांनी आनी युवजनांनी मोरये परी देवाची खुशी तांचे जिणेंत समजून त्यागाची आनी सॅक्रिफिसाची जिणी जियोवंक तांकां करपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा भोंवरी जमलेल्या आमी सोमेस्तांनी मोरये मायेच्या प्रेरणान बरवशाची कुटुंबां बांदून हाडूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गीच्या मोगाळ बापा हे व्हडलो संभ्रम अपुर्बायन करूंक तुवें आमकां बरो हावो दिलाय देखून आमी तुका अर्गां दिता. जायतो लोक आज सांगता मेळोन हांगासर तशेंच हर एक आमच्या कोडयाळ देशच्या उडपी देशच्या आनी खंयसर पुरा मांगलोर क्रिस्तांव चिंपडल्यात संवसाराभर हो संभ्रम सगळ्यांनी जाता आसतना हो संभ्रम तुका मानवाचें कर. मोरये मायेची मजदांस आमकां लाभोवन दी आनी हर एक आवयक बरी भलायकी सूख समाधान दी तांचे कर्तव्यां पाळून ताका आदार दी. हर एक आवयक बापयतान बरो साकार मेळोवन दी. हर एक भुरगें ताच्या आवय बापायक काळजावन जियोवन दी आनी अशें बरीं कुटुंबां बरी पवित्र सभा बरी फिरगज आनी बरो संवसार रुपीत करूंक मोरये मायेच्या मजतीन
बापा आमकां समेस्तांक तुज्या बेसावांनी बर म्हण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या समया मरिफात आमेन. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें बलिदान देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी ह्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेच पोर मानून घे. मोगाळ बापा वडा मोगान अंकवारीच्या कुसव्यांत मनशा सैम घेवन घेतल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचे अंकवारपण बिबाडूंक ना पूण तें पवीत केलें. तसो तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सर वंदण्यांतली निवारू दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमच्या जिणयेचें समर्पण आपल्या समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावो हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. बाळोक मोरयेक आमी नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्मेच्या कृपेन तुझे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणी प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशे देवत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोन आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. कोण सर्गे तुका जय जय जय. कोण सर्गे तुका जय जय जय. सर्वेस्पोराची आमी येता ताका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय जय. कोण सर्गी तुका जय जय जय. कोण सर्गे तुका जय जय जय. बापा करोस तूं पवीत आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणता.
तुझे तावन जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्र आत्मेच्या सक्तेन सब जीव आनी पवित्रपण उपजता उदें दितावन अस्तम ते पर्यंत तुका निर्मळ भेटवणी करच्या एकाशा परसा तूं जमयता साय देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता तो पराधीन जालो ते राती ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समाळपोवची तेच परींच्या वाण जाता आसतना आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नोब्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासून समेस्त मनशां पासून तें वारवतेले हे म्हज्या उडासाक करात बाबर तसो गोड परगटूया बापा आमच्या सुरणे पासो तुझ्या पुता सोसेल्या कष्टा मरण असो ताच्या अनंत बरीत पुनर्जीवनपण असो आणि सरकार सटणे असो आमी भक्तीपणी उडास करता आणि तो परत येतलो म्हूण ताची वाट आमी पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा भेटयता तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुज्या पुताचे कुडीन रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेले सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेन ओंकार मरयेच्या उद्या भगेन धर्मदुताच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या सान जुजे तिसो निश्कल्पती आनी समेस्त सान सभेस्त्या आनी समेस्त भक्ता संगता ते विंचून काडलेल्यांच्या दायजांक आमकां वांटो मेळूंक तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या सकरा लिओ आमच्या भगवान बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पळय सभेचे समेस्त गवळे आनी मनियाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वटसुरे तुजे पळय सभेक भवर्तांत आनी प्रितीमोगांत तीर कर तुझे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी धयन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगतीन त्या संवसारांक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राज्यांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक ददोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवोसो आसा क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगात त्याच जेजू थंय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्पद्वेदार बापा सर्व बंधन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुरवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेन शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन गावूया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सरगार जाता तशी संसारान जा. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशे आमची पातकां बोगस आणि आमकां ताळणे पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमच्या बापा आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया कोण्या जिवितान सबसकाय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. नित्याक रसवटकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवे आसूं. उजव्या दाव्याक आशिल्ल्याक एक सेकंड दिया. हॅपी फिस्ट म्हूण सांगून आमी एकामेका विश करया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया हो जावन आसा जेजू आमचो सोडवणदार संवसाराचो सूर्य तो. ताका जम दिली मोरी पांत्याचें सुक्र मोरयेतान जल्मा आयलो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी सोडवणदार ताका सेवची आमी सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
रावगनिया अज्ञान मुझा हाव बुकेला हाव तानेला ओस्तेविक जेवणात तुझ्या आमुडो जीवितासो आत्म्याच्या पोषणासो भक्ती संते सेवतातो ससना जियेतलो येसुया काळजात मुझा रावगनिया अज्ञान मुझा हाव बुकेला हाव तानेला ओस्तेविक जेवणात तुझ्या येसुया काळजात मुझा रावगनिया अज्ञान मुझा हाव बुकेला हाव तानेला ओस्तेविक जेवणात तुझ्या शेकाये आसनी चालले कुठपेट भरलेले तुझ्या सन्मा दिसा कुटमा फेस्ता दिसा दुनिया देवा कडका दिना सतानाची अंतरी तू मानिक सलमानी वर्षाच्यो फांत्या फरा सुकृत सारी बाळक मोरिये आमचे शेकाये आसनी चालले कुरपेन भरलेले तुझ्या सलमा दिसा कुटमा फेस्ता दिसा दुनिया देवा कडका दिना
तुझी मायेन दैवे पाती शिस्तीन वागयली शिकोनानी सोबोनानी सोबीत नेटयली स्त्रिया भितर तू सदैव पयल्यान पयली माया मा सर्वांची आस्त सर्गा वयली बाळूक मोरिये आमची शेकाई आसनी चालले खुरपेट भरलेले तुझ्या सल्मा दिसा गुटमा फेस्ता दिसा दुनिया देवा करगान दिता बाळूक मोरिये आमची शेकाई आसनी चालले खुरपेट भरलेले तुझ्या सल्मा दिसा गुटमा फेस्ता दिसा दुनिया देवा करगान दिता आम्ही प्रार्थूया. बापा आयच्या दिसा जल्मली बा घेवन तांकवा मरी आख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशाच्या सोडणेचें फांतें म्हूण आमी वळखता. दिन भाशेनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमांत आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या दाकां वायनाच्या रुपार आमी घेतला. तिच्या आदरान जेजू क्रिस्ता गत्रे कोण सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटां सदां काल जियोंक समेस मनशां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आनीक तुमकां व्हडले ज्यूस हाडल्या जाय ते धाकटे ज्यूस दिले आनी आमी पळया केदो व्हडलो ज्यूस हाडला पळया. एक बाटली ज्यूस व्हडले बाटली पोर हांव एक घरांत तोकला गेल्लो आनी तांगेर हे ज्यूस हाडिल्ले खंय ज्यूस मेळटात की म्हण विचारले हांगा मार्केटींत मेळटात म्हणून. तो हाडन फोटो काडन आमच्या BR बेकरीच्याक दिवन हांवें सुनिलान सुमार काम केलें. तूं आमकां ज्यूस व्हडली बाटली आहा पळोवंक बरी दिसता आनी ज्यूस बरो आहा गी म्हूण सांगून इल्लो सुनिलाक पियोवन दिलो इल्लो हांव पियेलो आनीक इल्लो बाजीलाक दिलो आनी सगळ्यांनी बरो आसा फादर म्हूण सांगलें. तशें सगळ्यां एक बाटली ज्यूस हाडला. पाप्स आसात खूब व्हडले व्हडले हाडल्यात देखून ते बरो काणगून तूं वसा. इल्ली सोसणीकाय कितें म्हळ्यार मस्तरांनी कुमोक केली हांवें देव बरें करूं म्हणचें पडटा. तुका समेज सांग फादर म्हज्या मोगाच्या बिरगसगारांक फादर मेल्वीन आनी फादर जोझफ आसा हांगासर आग्रा डायसी. फादर जोझफ हांगाच ल्हान व्हड जाल्लो आमच्या इस्कारान शिकल्लो आग्रा डायसी फादर जावन आसा. थोडे रजे आयिल्ले वेळार हांगासर मिसा घेतात. आमी संतोश भरीत मोरया मायेचें जल्माचें फेस्त तुमकां मागता. देव बरें करूं फादर जोझफ. देव बरें करूं फादर मेल्वीनान फाटल्या 6 दिसांनी आडम कुद्रू नवेन सोलोन व्हेल्लें आनीक फाटल्या 3.5 म्हयन्यांत हांव न्हू आपुरबायचो सांगात आनीक बरो आदार म्हाका दिता. पाद्र्याब सादो पाद्र्याब खालचो पाद्र्याब आनीक खंयचें सांगिल्लें कुशेन करता. ताका ह्या संदर्भाचेर हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं ती थोडो आशिर्वाद तकल्यो बागोवन धरा. भगवंत आमकां मरियेचो पूत जावन देवाच्या पुताक मनशा कुळाची सोडवण केली तसो तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो. आमकां मरिये उदेशी जिविताच्या रसनाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरो. आज भगवंत आमकां मरियेच्या परबेरीसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्मेच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमच्या आमकां मायेच्या मजतीन ससनाच्या संतोषाक तुमी सगळीं पावो. आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचोन येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. David Sarah
ऐका कोणाकी कणश्यो चडी जाय जाल्यार सगळ्यांक वांटून जाल्या उपरांत उरल्यो कणश्यो हांगा ताण दवरा पाड्याचे गुरकार आनीक कोणें कणश्यो वेल्यात उरल्यार हांगा ताण दवरा कोणाकी चड कणश्यो जाय भायल्या गांवांत हांगा धाडूंक जाय जाल्यार उपरांत सगळ्यां वांटून उरल्या उपरांत तुमी व्हरून वशेत उबे रावया मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दिवा आमकां मागीर उर्साचे गुरवेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.